नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. आमच्या भारत देशान सगळ्यात मुखार वचून ह्या देशांक लीड करपाक जाय अशें मत नामनेचे संशोधक डॉ. रघुनाथ माशेलकर हांणी उक्तायलें. विज्ञानाचो उपेग सर्वसामान्यांची जीण सुलभ करपाक जावपाक जाय तशेंच गोंय सरकारा खातीर व्हिजन डॉक्युमेंट तयार करतना गोंयची सर्वांगीण उदरगत जावची हो हावेस मतींत दवरूनच काम करचें अशें माशेलकर हांणी सांगलें. I don't believe in best practice. I believe in next practice. Because bulk of the time we are saying we are following the best practice. So that means we are copying. I don't want India to be a copying nation. I want us to create next practice which become the best practice for others. नामनेचे संशोधक डॉ. रघुनाथ माशेलकर हांकां मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं काल गोमंत गौरव पुरस्कार भेटयलो. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीजच्या जोड पालवान वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटीन हो भोवमान सुवाळो घडोवन हाडिल्लो. ही कार्यावळ पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत आयोजीत केल्ली. डॉ. माशेलकर हांणी हो पुरस्कार तांची आवय अंजनी माशेलकार हांकां अर्पीत केला. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी रघुनाथ माशेलकार हांणी तयार केल्ली भलायकी मळावेली एक यंत्रणा बेगीनूच गोंयच्या भलायकी मळार चालीक लावपाचें आसा अशें सांगलें. ह्या भलायकी यंत्रणे वरवीं 100 रुपयाच्या मोलात 10 मिनटांत 10 तरेचे टेस्ट करपाक मेळटले अशी म्हायती तांणी दिली. ह्या वेळार वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी आनी GCCI मदीं इंडस्ट्री अकॅडमिया कबलात जाली. येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्हो, वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटीचे अध्यक्ष राहुल कराड, आदिती कराड, नामनेचे उद्देजक यतीन काकोडकार, GCCIचे अध्यक्षा प्रतिमा धोंड तशेंच हेर मानेस्त ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. गोंय हस्तकला ग्रामीण आनी लघु उद्देग उदरगत महामंडळान राज्यांतल्या पारंपारीक कारागिरांक सक्षम करप आनी तांची उपजिविका सुदारपाच्या उद्देशान सुरू केल्ल्या एका खासा कल्याणकारी उपक्रमा खाला चामड्याच्यो वस्तू तयार करपी गरजू कारागिरांक आवश्यक आशिल्ली हत्यारां आनी सामुग्री आशिल्ल्या किटाचें वांटप केलां. महामंडळाचे अध्यक्ष प्रवीण आर्लेकार हांणी लाभार्थ्यांक गरजेची साधनां आनी उपकरणां आशिल्ले किट वितरीत केले. समाजांतल्या गरीब आनी गरजू घटकांक मजत करपा खातीर आपली सदांच तयारी आसता आनी हे किट वांटप म्हळ्यार तांच्या अर्थीक सक्षमीकरणाच्या दिकेन मारिल्लें एक पावल आसा अशें आर्लेकार हांणी सांगलें. अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींच्या सशक्तीकरण खात्यान 21 मार्च 2026 सावन अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींचे दारादारांतल्यान सर्वेक्षण सुरू केलां. तांची वळख करप, तांच्या गरजेचें मुल्यांकन करप आनी तांकां वेगवेगळ्यो सरकारी येवजण्यो आनी सेवा दिवप ह्या हेतान सांगे आनी दिवचल तालुक्यांनी प्रायोगीक तत्वाचेर हे सर्वेक्षण सुरू केलां. फुडल्या पावड्यार हेर तालुक्यांनी हे सर्वेक्षण चालीक लायतले. 17 वर्सां सकयल्या चले आनी चलयां खातीर बीच व्हॉलीबॉल सर्त 21 ते 23 एप्रील 2026 मेरेन मिरामार बीचार जातली. भारतीय शाळा खेळां महासंघ आनी गोंयच्या खेळां आनी तरणाटे वेव्हार संचालनालयान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यावळींत 20 राज्यांतल्यान 100 खेळगड्यांक वांटो मेळटलो. सकाळीं आनी सांजवेळारच्या सत्रार 3 दीस मॅची जातल्यो अशी माहिती खेळां मंत्री रमेश तवडकार हांणी दिल्या. पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. खेळां संघटनांनी बीच व्हॉलीबॉलाक चालना दिवपा खातीर फुडाकार घेवचो, राज्यांत खेळाची उदरगत करपा खातीर गोंय सरकाराचो पुराय आदार आसा अशें मंत्री तवडकार हांणी ह्या वेळार सांगलें. 21, 22 आनी 23 एप्रिलाक मिरामार हांगा बीच व्हॉलीबॉल जावपाचें आसा. अंडर 17 जे भुरगे आसात भुरग्यां खातीर ती गेम आणि प्रामुख्यान आम्ही समुद्र किनाऱ्याच्या नजदीक ज्यो शेगी आसा हे सगळ्यो ताका पार्टिसिपेट करता आणि या स्पर्धे खातीर 20 राज्यां आनी युनियन टेरिटरी पार्टिसिपेट जाता. सादारणचे 100 प्लेयर जे आसा ह्या पार्टिसिपेट जातले. कुर्टी फोंडेच्या अजिंक्य चेस अकादमीन घडोवन हाडिल्ल्या बुद्धीबळ सर्तीत सियान सिद्धेश केरकार हाणें वस्तादपण जोडलें. फोंडे तालुको बुद्धीबळ संघटनेच्या पालवान घडोवन हाडिल्ल्या ह्या सर्तीत केळबाय, कुर्टी, पिसगाळ आनी राय वाठारांतले सुमार 30 विद्यार्थी सर्तक वांटेकार जाल्ले. वस्ताद सियान केरकारान 5 फेरयेंतल्यान 5 गूण मेळोवन ही सर्त जिखली. सर्तीत जतीन गावडे हाका दुसरी सुवात, आरुष गावडे हाका तिसरी, वेदांत पिरवळकार हाका चवथी आनी रेयांश कुर्टीकार हाका 5वी सुवात फावो जाली.
पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यात चडांत चड तापमान 34.2 सेल्सियस आणि उण्यांत उणें तापमान 25.5 सेल्सियस इतलें नोंद जाला. फुडल्या 6 दिसांत गोंयांतलें चडांत चड तापमान 34 ते 35 सेल्सियस मेरेन जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 ते 25 सेल्सियस मेरेन उरपाची शक्यताय आसा. तापमान सरासरी परस चड वाडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान लोकांनी जतनाय घेवची, वतात चड भायर सरचे न्हय, सुती कपडे वापरचे असो सल्लो हवामान खात्यान दिला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 7:20 नमस्कार.